आनी ते कंपनीन जेन्ना कामाक दवरलो ते कंपनी फ्रोडलंटली प्रूफ केले दुबय गव्हर्मेंटान. पूण इन्सिडेंटली हो ते 3 म्हयन्या खातीर गेल्या उपरांत तो ताका एरेस्ट केलो. तो जेन्ना ताकाय कळ्ळें ही कंपनी बरोबर ना तेन्ना जेन्ना एअरपोर्टार येता आसतना ताका एरेस्ट केलो. तेजे आवयन केस चलोवपाचे प्रयत्न केले, हाय कमिशनर कावन्सिलर हेजेर दुबय गेलो, खूब रिप्रेजेंटेशन केलें, आमकां लोकलाकूय केलें. आदले आमदार मंत्री बाब दयानंद मांद्रेकरा कडेन गेले, तेणेन एम पी कडेन गेले, एम पीन सावयकारान लेटरूय बरयलें एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टराक. तेज्या उपरांत आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टर पालयेकारांनी सांगलें की आपुणूय हो मॅटर फॉलोअप करता B J P president Amit Shah कडेन आनी टी सी पी मिनिस्टराक बीन घेवन. पूण आज पासून प्रॅक्टिकली जो मुवमेंट जावंक जाय, जो फॉलोअप जावंक जाय तशें जायना. चीफ मिनिस्टरा कडसून एक उत्तर जाय गोंयच्या खातीर, गोंयच्या जनते खातीर की ते स्वता कॉन्सिल आसा पळय दुबयचे तेंचे कडेन कम्युनिकेशन करतले, एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टरा कडेन कम्युनिकेशन करतले आनी ह्या इनोसंट भुरग्याक जास्ती जस्टीस दितले आनी परत गोंयान आमकां पळोवंक गावतले म्हणून. हांव प्रयत्न करूंक शकता. हांव एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टरा कडेन उलयता जेन्ना हांव दिल्ली वतलो तेन्ना म्हाका डिटेल ताणें सगळें टायप करून दिवचें. हांव उलयता आसा म्हजे कडेन सगळें. नाही मागीर एसेंब्ली सोंपतकूच दी म्हाका. 7 तारखेक काय 6 तारखेक केन्ना तरी अपॉयंटमेंट आसतली त्या दिसा वचून मेळटा. लोकांनी जें सांगलें सगळ्यांनी की तो खरोच तेतूंत कांय कित्याकच इनवॉल्व ना म्हणटकीच तुमी मातशें हें घेवन कित्याक आतां तुमचे रिप्लायाचेर जर लास्ट पेरो पळयत जाल्यार आजुनूय स्टेट गव्हर्मेंटान सेंट्रलाच्या एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टरा कडेन कॉन्टेक्ट केलो ना अशी रिप्लाय आहा. म्हाका केसीचें मेरीट हांव ठरोवंक शकना, थंयच्या कोर्टान ठरयलां. आतां कांय न करता सुद्दां सयो मारल्यो जाल्यार लोक त्रासान पडलेले हांगा सुद्दां. अशें न्हय की प्रत्येक जाण त्रासान पडलेलो मनीस तो स्वताच फटींग आसता म्हणून. It depends on what is the exact fact of the case as recorded. If he has signed that may be the problem, but I will take it up with. म्हाका सिंपती आहा. सिंपती आसप म्हणजे हांव कितें सगळें हांगा सुद्दां कितलेशे भुरगे जेलीन पडटा. फ्रॉड कंपनी आनी हे भुरग्या इनोसंट व्हरून थिंग घातलो. तो नायको म्हाका चीफ मिनिस्टर तुज्यान एकूच काम करपाक जाता, मुखेल आमच्या प्रायम मिनिस्टरा तर मेळ जाय तेगे लेवलाचेर उलयले जाल्यार तो भायर पडटा, भायर पडपाक दिसता.